पार्टीन श्रद्धांजली दिल्लेली आसा। आयज वेगळे वेगळे विषय आसा। आयज तुम्ही पळयता आसतलेत की एके वाटेन दुसरे वाटेन जो काँग्रेस पार्टीचो लिडर आसा सांगताना पयला मोदीजी तेन्ना त्या एका आमचे श्यामा प्रसाद मुखर्जी आसलो तेणी खंय तरी विरोध केलो, ते सरकारांसून भायर सरले, ते काश्मीराक गेले थंयसरल्या लोकांक पटोवन दिवपाक की काश्मीर हो भारताचोच पार्ट म्हणून। आनी जेन्ना ते थंय सस्पिशियस कंडिशनान डेथ जाता, तो तेजें मरण जाता आनी तेन्नाच्यान भारतीय जनता पार्टीचो तुम्ही मॅनिफेस्टो पळयला आसतल्यात की भारतीय जनता पार्टी तेन्नाच्यान सांगीत आसली ब्लास्ट जाताले, दिल्लीन ब्लास्ट जाताले, बॉम्बेन ब्लास्ट जाताले, खूब कडेन ब्लास्ट जाताले, लाखांनी लोक मरताले। पूण जेन्नाच्यान नरेंद्र मोदीजी येयला हे 199% गाडी सोडली। सो इतकी ताकद आयज आमच्या सरकारान, मोदी सरकारान फुडें हांव मागता प्रत्येक युवा शक्ती तरी एक सिनियराचो पाठिंबा मी जे सांगले ते सगळ्यांक हॅलो म्हाका तुमचे कडल्यान आयकपा जाय। सगळ्यांनी उलयले, राम उलयलो, रामाच्या बद्दल उलयले। आमी आमचे सगळ्यांचे आधारस्थान राम मंदिर जावप थंय आमचे आधारस्थान आशिल्ले ते जाले। वयर आमच्या प्रायम मिनिस्टरान कृष्णाच्या नगरीन सकयल उदकान वचून, तुम्ही सगळ्यांनी पळयला असलो कोण प्रायम मिनिस्टर आमकां केन्नाच मेळचो ना, ताणें सकयल वचून थंय पांयां पडून आयलो। म्हाका दिसता इलेक्शन जशें जालें आनी नरेंद्र मोदीजी ते आयलो, म्हाका दिसता ऑटोमॅटीक द्वारकेचें बी परत एकदां निर्माण जातलें। म्हाका दिसता आज दिपकान उलयलो नाल्यार समीरान उलयलो, तुमचे सजेशन्स कितें आसा ते आमकां जाय। आनी 8 तारखेर मोदीजीन स्पेशली हांगा आमची संकल्प यात्रा येतली, आमची एक गाडी येतली 7 तारखेर सकाळी फुडें। आनी पयले फावटी लोकांक इन्वॉल्वमेंट करून आज डेव्हलपमेंट जायत आसा। आनी आज सगळेच मेळटा तो धाकट्या भुरग्याचो सोडून व्हडलो जाणटो मनीस आज म्हणटात नरेंद्र मोदीजी परत एकदा आनी बार आमी आपल्या सोयऱ्या बरोबर, आपल्या नात्या बरोबर, आपल्या फ्रेंड्सां बरोबर आमचे फेस्टिवल करतात। पूण नरेंद्र मोदीजी आज एकूच असो मनीस आसा जो कितेंय जालें जाल्यार बॉर्डरीचेर वता आनी त्या जवानां बरोबर तो आपले टायम स्पेंड करता। म्हणजे कितलें सुंदर एक वातावरण पळोवपाक मेळटा। आनी आज आमचे जे जवान आसात आज तांकांय बी ऑर्डर आसा, तुवें एक गोळी मारली नाजाल्यार आमी एक गोळी मारतले, तुम्ही एक मारली आमी 4 मारतले। इतली पावर आज आमच्या आर्मीक दिल्या, आमच्या डिफेन्स फोर्सिसाक दिल्या। पयलीं कितें जातालें, तुम्ही मारले की ना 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 तुम्ही कांय करू नाका, तशेंच खाया मार, पूण आतां तशें जायना। एका मनशान म्हाका दिसता पूर्ण कंट्री आज बदलून दवरिल्ली आसा आनी त्या खातीर हांव तुमच्या सगळ्या कडेन मागता, आज हांगा आमी एक 100-200 लोक आसा, हे 200 लोकांनी उलोवपाक जाय फाल्यां। आमकां हो प्रायम मिनिस्टर येतलो हाजे बद्दल डावटूच ना, पूण 400 पार जावन कित्याक जाय आमकां, इतली मेजॉरिटी आमकां कित्याक जाय, इतले हें कित्याक जाय, कित्याक खुबश्यो चेंजीस आनी घडोवपाच्यो आसा आनी त्यो घडयतलो जाल्यार एक फ्री हँड दिवपा खातीर तितले सीट आमकां जाय पडटा। आनी त्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागता, हांगा खुबशे युवा आसा, बाकीचे सिनियरूय आसा, महिला आसा। आयच्यान इलेक्शन म्हाका दिसता 10 दिसांनी डिक्लेअर जाता, रोखडेच 2 म्हयन्यांनी इलेक्शन्स आसा। आनी सपोज आमकां हो सीट बऱ्या मार्जिनान जिखपा जाय जाल्यार आमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा। आमी सगळे आमच्या जवानां भशेन थंय वचून झगडूंक शकना देशा खातीर, पूण आमचो सीट एक नरेंद्र मोदीक दिवन ताजे हात आमी डेफिनेटली घट करूंक शकतात। आनी त्या खातीर तुमी सगळ्यांनी मेळून हे 20 दीस जे आसा ते सगळ्यांनी मेळून प्रचार करपाची गरज आसा। नमो युवा चौपाल म्हणून आज भारतीय जनता पार्टीन आमकां एक कार्यक्रम दिल्लो, ताच्या अंतर्गत 400 पे चर्चा। म्हणजे आमी सदांच आमचे लिडर्स आमच्या भाशणांनी म्हणटा की इस बार 400 पार म्हणून। हे 400 पार कित्याक जाय आमकां, हे 400 सीट आमकां कित्याक जाय हे पटोवन दिवपा खातीर आमी लोकांक भितर वतात। लोकां भितर आमी जें कितें काम केलां आमच्या गव्हर्मेंटान गेली 10 वर्सां अंडर लिडरशीप ऑफ प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन कितें काम केलां हे लोकांक आमी सांगता, तांचे कडल्यान सजेशन्स घेता की हे 400 पार जावपा खातीर आनी कितें करपाक जाय। आता तुम्ही पळयतलें की परवा 7 तारखेर आमची गाडी येतली, संकल्प पत्र गाडी, म्हणजे जे मॅनिफेस्टो आमचो येतलो तातूंत भितर ह्या जनतेक इन्वॉल्व करपाचो एक प्रयत्न आमी करतात। जनतेक कितें जाय आपल्या मॅनिफेस्टोन आमी घालचें नाल्यार देशा खातीर कितें जावपा जाय। सो असो आज आमकां प्रायम मिनिस्टर मेळाचो सगळ्यांक घेवन आनी जे आज पार्टीचें धोरण आसा सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आनी सबका प्रयास, हो सबका प्रयास सगळ्या लोकांनी करपाक जाय। आज आमी पळयतात की गेल्या 10 वर्सांनी आज जे आमचे आज हें जालां आज मान आमचो जगभरान जाला ते आमी आज सगळ्यांक पळयता। हाज्या पयलीं केन्नाच जायनाशिल्लो, आमची करन्सी पसून खंयच केन्ना यूज जायनाशिल्ली,
पूण आज ती जावपाक लागल्या. आज भायल्या देशा भितर आज आमचे देवूळ येता, एक मुस्लीम कंट्री भितर आज आमचे देवूळ येता. हे दाखोवन दिता की आमचो इतलो स्ट्रॉंग लिडर आसा की आज तो सगळ्या देशाक लीड करपाक आज फुडें सरला. तुम्ही पळोवपाक गेले जाल्यार आज देशांतलो सगळ्यात पॉप्युलर लिडर कोण जाल्यार आज नरेंद्रजी मोदी आसा. आनी ह्या लिडराक आमकां मिनिमम आमचे देश चेंज करतलो जाल्यार मिनिमम आनी 10 ते 15 वर्सां दिवपाक जाय. ह्या टायमाक आमी 350 नाल्यार 370 पार करतलेच, हाच्या बद्दल दुबाव ना. पूण आमकां मॅक्झिमम हें जावन 400 पार करपाची आमकां हें आसा. आनी ताज्या खातीर ह्यो सगळ्यो मिटिंग्यो आमी घेतात, आमी लोकां मदीं वतात. आनी आज आमचो प्रायम मिनिस्टर आज लोकां मदींच न्ही 6 तारखेर आज आमचो देशाचो प्रायम मिनिस्टर सगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांच्या बायलां कडेन उलयतलो. आज पयले फावटी आमकां प्रायम मिनिस्टर जो मेळ्ळा जो आमचे कडेन उलयता, आमच्या भुरग्यां कडेन उलयलो, एग्जाम पे चर्चेन आमच्या भुरग्यां कडेन उलयलो. फाटींच युवा जे आसा तरणाटे भुरगे आज सगळ्यात हायस्ट पॉप्युलेशन आज आमच्या युवाचें आसा, तांचे कडेन उलयलो, महिलां कडेन उलयता, जाणट्यां कडेन उलयता, आमी अशें वचून उलयता. सो सगळ्यांक इन्क्लुसीव डेव्हलपमेंट करपा खातीर आज आमचो प्रधानमंत्री वाव करता. प्रधानमंत्री 10 वर्सांत कितें केलां हें म्हाका सांगपाची गरज ना. 370 धरा, ट्रिपल तलाक धरा, तुमी हांव गोंयचेंच दिता. गोंयांत तुमी पळया अटल सेतू जालो, जुवारी ब्रिज जालो, इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी जालो, मोपा एअरपोर्ट जालो, आयुर्वेदीक कॉलेज जाली, लॉ कॉलेज जाली. कितले म्हणजे कितलेशेच डेव्हलपमेंट आज गोंयांत आयले. फाटींच आमी हांगा इंटरनॅशनल आतां रेल्वे स्टेशन करतात, आमचो बस स्टँड जावपाच्या मार्गार आसा. आनी कितें जाय आमकां वास्कोकारांक जाल्यार हातूंत. सो आज आमचो 2 सीट पसून आसून आमच्या प्रधानमंत्रीच्या बारीक स्टेटांचेर पसून कितलें लक्ष आसा हें दिसून येता. आनी असलो प्रधानमंत्री आज आमकां जाय जो आमकां सगळ्यांक घेवन फुडें वतलो, सगळ्या समाजाक घेवन फुडें वतलो, सगळ्या जातींक घेवन फुडें वतलो. फाटीं आमी पळयलें क्रिस्मसा दिसा सगळ्या बरोबर तांचे भितर जेन्ना तांचे कार्डिनल बी ते उलयताले आमचे क्रिस्तांव भावाचे, आमचे छाती अभिमानान फुलताली की कितें मोदीजीन तांचे खातीर चेंज केला तें. सो हे सगळें पळोवपाक गेले असले कार्यक्रम आमची पार्टी पयलीं पसून करत आयिल्ली आसा. आनी हो आयचो कार्यक्रम खूब बरें दिसता जेन्ना हांगा बसून जेन्ना रिस्पॉन्स आमकां प्रधानमंत्रीचो बरो येता. म्हाका डेफिनेटली एकदां अशेंय दिसता की आमी 450 बी जायत काय म्हणून. सो इतलो आज सपोर्ट आज सगळ्या कडेन आसतना म्हाका दिसता आज सगळ्यांनी जागृत जावपाची गरज आसा. इलेक्शन्स हे एकूचदां येता, इलेक्शन्स हे 5 वर्सांत एकूचदां येता आनी हे 5 वर्सांत योग्य ते मनशाक आपणें हें करप, मतदान करप हे गरजेचें आसता. हांव सगळ्या युवा भावांक आज तुमचो युवा चौपाल हो हांव सगळ्या युवांक हांगा नामूद करता. खूब जाण फर्स्ट वोटर आसा जे आतां 18 हे जाला. तुमचो वोट अशा मनशाक मारा जाणें आज देशाचें नांव आज जगाच्या नकाशार व्हेलें. तुमचो एक वोट पयलो असो मारा जो आज इंडियेभर डेव्हलपमेंट करता. तुमचो पयलो वोट ज्या मनशाक मारा जाणें केन्नाच स्कॅम म्हणटा तें करूना. तुमचो एक वोट त्या मनशाक मारा जो आमच्या खातीर 73 इयर्स जावन बसून 18-18, 20-20 वरां काम करता. असल्या हाका मतदान करप हें आपल्या सगळ्यांची कर्तव्य आसा इतलेंच सांगता. टार्गेट करता 16-17 हजार एटलिस्ट आमकां पडपा जाय म्हणून. पूण आमी ताच्याकून वयर आमी टार्गेट करता. कित्याक एक गोश्ट जाल्यार आमी हांगा सार्दीन म्हणटा तो फक्त आमी नांव इलेक्शना कडेन आयकलां आतां पळय. हाजे पयलीं आमी सार्दीन म्हणटा जाल्यार केन्ना वास्को म्हणटा तो पळोवंकूच ना. म्हाका दिसता तो कुर्तोरेन पसून केन्ना भोंवूनासतलो. असो कॅन्डिडेट आमकां जाय काय नाका हें आमी पयलीं चिंतपा जाय. तेन्ना हांव सगळ्यां कडेन आव्हान करता की अशा मनशाक निवडून दिवपा जाय जाच्या फाटल्यान नरेंद्र मोदीचो साथ आसा. आज आमी सगळे हांगा कार्यकर्ते आसा. आमकां एक दीस पसून आमची पार्टी ओगी बसपा दिना, दारांनी धाडटा. आतांच आमचे लाभार्थी संपर्क अभियान जालें, फाटीं गांव चलो अभियान जाल्लें आनी खंयच्या नाल्यार खंयच्या रुपान आमचे सगळे कार्यकर्ते प्रत्येकाच्या घरांत वर्सांतसून 7 ते 8 फावटी आमी पावतात. भारतीय जनता पार्टी ही अशी एकूच पार्टी आसा जे इलेक्शनाकूच दारान वचना, प्रत्येक टायमाक आमकां धाडटात ते. सो असो काम करपी आज नेता जेन्ना आसता तेन्ना हांच्यानूय BJPचें कमळ सावथ गोवांतलें फुलतलें हाचे बद्दल म्हाका कसलोच दुबाव ना. कित्याक आज आमी सगळ्यांनी 5 वर्सां तांकां दिवन पयलीं ताजेय पयलीं दिवन पयलीं एक प्रोजेक्ट म्हणटा तो ना, एक कसलें कांय ना, तोंडूय दाखयना. तोंड तरी दाखोवपाक न्ही बाबा आपूण MP तुमचो, तुमकां कितें जाय हें तूं विचारपाक तरी जाय. तूं दिवं नाका, तो तें पळोवपाक पसून हांगा येवना. खंयच्यान हांव आतां एक हाजो कन्विनर आसा, हांव सगळे कडेन भोंवता आनी सगळे कडेन सेम सूर आसा आमच्या गांवांत तो येवंक बसून ना म्हणून. सो असलो नेता आमकां फुडें जाय काय कितें हे प्रश्नचिन्ह आसा आनी तें जावचें ना. म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीचें कमळ हें परत एकदां सावथ गोवान मोठ्या लिडान आमी जिखून येतले इतलें हांव सांगता. हांव भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चाचें अभिनंदन करता. हो जो कार्यक्रम तेंच्यांनी देशभर घडोवन हाडलेलो आसा. आयज आमच्या वास्कोन तेंच्यांनी युवा मोर्चान कार्यक्रम घडोवन हाडला. युवा चौपाल
आता युवा चौपाल म्हणजे कितें? आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते फक्त इलेक्शनाच्या टायमाचेर घराघरांनी वचना, जाल्यार सततच आमी कसले ना कसले निमित्त घेता तेच्या घराघरांनी वयता आनी आमचें सतत चालू आसा. आतां हो जो कार्यक्रम हो युवा चौपाल ज्या नाक्याचेर आमी मुद्दम लोकांक हाडिना, हांगा रावलेले जे स्पॉट असो आसा ज्या जाग्यार जे बसीन आमचे कार्यकर्ते लोक बसलेले आसा तेंच्यांनी आयकपाक जाय किंवा सायजी आजूबाजू शॉपां बारीक बारीक शॉपां आहा हांकां पर्यंत मॅसेज वचपाक जाय. आयज भारतीय जनता पार्टी सेंटरान जे कार्य केल्लेले आसा ते लोकां पर्यंत पावपाक जाय. आमच्या लोकांची मेंटेलिटी खूब शॉर्ट आसा, खंय तरी विसरतात. सो आमकां परते उगडास करून दिवपाक जाय भारतीय जनता पार्टीन कशें खंयच्या रितीन आमी पावलेले आसा. नाजाल्यार काँग्रेसचे ऑपोजिशन म्हणटा ते गव्हर्मेंटाचे पळय तुमकां मेळपाकूच जाय, तशें नासता. आयज जे आमच्या आमी सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणटा, आमी सेंट्रल गव्हर्मेंट गोंयांत कांय स्किमी मेळोंक ना म्हणटा, पूण जो 30,000च्या वयर लाभार्थी आसा जे सेंट्रल गव्हर्मेंट स्कीम घेतलेली आसा ही आमकां लोकांक मदीं हाडपाक जाय. आयज आमी म्हणटा प्रेग्नंट वुमन आहा तांकां 5,000 दिता आमी. आयज आमी 5,000 तांकां दिता सेंट्रल गव्हर्मेंट स्कीम. इतले तूं जाल्यार टॉयलेट हर घर जल आनी हर घर शौचालय हो आमचो मुद्दो आसलेलो आनी सगळ्याच टॉयलेटीक सुद्दां तेंच्यांनी नरेंद्र मोदीन पयशे दिलेले आहा ते सुद्दां आयज आमच्या गोंया मदीं सगळ्यांक पावलेले आसा. इतलेंच न्हू, जाचे कोण फ्लॅट घेता घर बांदता तांकां 2,000 सबसिडी मेळटा, ही सुद्दां गव्हर्मेंटान दिल्लेली आसा. हे जाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें. स्टेट गव्हर्मेंटान सांगपाची गरज ना. आमी वास्कोकार आमकां वास्कोसून पणजे वयतलो जाल्यार आमकां 1.5 वर लागतलें. आयज आमकां 15 मिनटां खूब पुरो पणजे पावतलो जाल्यार. म्हणजे स्टेट गव्हर्मेंटान डेव्हलपमेंट केलें अफाट केल्लेलें आसा, सेंट्रल गव्हर्मेंटान केलीच आसा. सांगूंक सोदता आतां येता ते काळान इलेक्शन आसा आनी इलेक्शन आसा आनी सावथ गोवन आमचो कोण कॅन्डिडेट आमचो उमेदवार आमचो काँग्रेसचो MP खासदार कोण आसलो जो आसलेलो तो सारदीन आसलेलो. आयज तेणी एका उतरान हांगा येवन सांगचें आमी वास्कोकार भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ते न्हू जाल्यार आख्खे वास्कोकार तेजी वाट पळयता तो केन्ना येतलो काय म्हणून हांगा. आयज 5 वर्सां कंप्लीट जाली जाल्यार सारदिनाचो हांगा आवाज ना, तोंड सुद्दां तेन्ना पळोवंक ना आमी. म्हणजे असले काँग्रेसचे लिडर म्हाका सांगूंक सोदता आमच्या सगळ्या जनतेक तुमच्या माध्यमान मिडियाच्या माध्यमान येता ते इलेक्शनाक आमी जे काम करता तसले आमी उमेदवार निवडून हाडपाची गरज आसा. आयज आमच्या भारतीय जनता पार्टी सगळे आमदार जावं मंत्री जे काम कार्य करीत आसा, सामान्य कार्यकर्ता काम करता. वेल्यार तूं काँग्रेसचे पळयत जाल्यार ते आमदार इलेक्ट जालेले सुद्दां आमदार काम करिनात. काय तेंचे कार्यकर्ते सोडूनच दी. तेंचो MP आसा, MP केन्ना पावूंक ना हांगा. सो हांव तुमच्या मतान रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक की येता त्या इलेक्शनाक सपोज आनीक आमची उदरगत जावपाची जाल्यार दोनूय वाटेन नॉर्थान जशें आमचो श्रीपाद भाऊ इलेक्ट जालो तसो आमकां सावथान आमकां कमळ दिता तेका आमकां इलेक्ट करून हाडपाची गरज आसा. समज डेव्हलप आतां आयज आमी म्हणटात की आमकां सावथ नॉर्थ गोवन ऑलरेडी एअरपोर्ट जाल्लो आसा, सावथ गोवानूय आमकां एअरपोर्ट जो आसा गोंयचो वास्कोचो एअरपोर्ट आमकां खंय तरी वयता वचूंक सोदता. आयज आमच्या ह्या MPन आवाज करपाची गरज आसली पूण तो न्हिदलेलो आसा. म्हाका दिसता आमचो कार्य करता तसले आमी तसले आमी उमेदवार हाडपाक जाय. तुमकां सगळें माध्यम मागता की भारतीय जनता पार्टीक तुमी सपोर्ट करून वोट करून हाडा. कॉन्फिडंट आहा तुमी दोन्ही सीट BJPक मेळटली? 100% 100%. हांव आजूबाजू ते म्हणटा लास्ट टायम आमी म्हटलेलें की आमी काँग्रेसीन लीड जातले आनी अवघ्या कमी वोटान आमी लीड जाले, पूण लीड जालेले कमी वोटांनी 100 म्हटलें जाता. म्हणून आतां आमी जशें आमच्या आमदारान म्हटल्यार 15,000 प्लस काडपाची आमची कॅपेसिटी आसा तितली आमी कार्य लोकां मेरेन पावलेले आसा. हाजे पयलीं तुमी सांगलें वास्कोन BJP सोडून दुसरो पर्याय ना म्हणून. पर्याय ना, हेच्या पयलीं म्हणल्यार वास्को BJP शिवाय पर्याय नाही. आमच्या युवा मोर्चाच्या तरणाट्यान घडोवन हाडलो खरें बरी गजाल जाली. कित्याक जे लोक खंय मिटिंगेक पावना नाजाल्यार खंय पावना जाल्यार हें एक बरें साधन. हे साधनान लोक एकामेकाक बाबा कितें उलयता तें पळयता. हें अशें खाली BJP आनी भारतीय जनता पार्टीच करूंक शकता. आतां तुमी म्हटलें राजन म्हटलो पयलींचो जो हें आसो कोण तो सारदीन आसलेलो कोणी पळोवंक ना. 15 वर्साचो भुरगो जो आतां 18-20 वर्सां जालो तेणी त्या मनशाक पळोवंकूच ना. पूण जो 10 वर्साचो भुरगो तो आतां 20 वर्सां जालो तेणी जी उदरगत पळयल्या ह्या देशान आनी ह्या गोंयान तो त्या मोदीक सारको ना. कित्याक आमी दिसता आमचो एक सादारण कार्यकर्ता पासून तुका एक गल्ली न्ही नाल्यार गांवां दिसता, पूण हे तुका दिसतलें खंय खाली मोबायलाचेर तुमकां WhatsAppचेर नाल्यार फेसबुकाचेर हे लिडर दिसतले. तेच्या भायर ते खंयच दिसपाना तुका. ते नात. आतां आसा ते मोजके 5 बोटां कितें उरल्या तेच्या भायर आनी कांय ना. हांव लोकां कडेन तुमचे हितून म्हाका हें करता ह्या फावटी तांकां दाखोवपाचें आनी तेंचे पयशे जप्त करपाची ही तेंची पाळी आयल्या आनी ही तेंची लायकी आसा. कित्याक ते लायकीचेच ना. तेणी कितें केलें ह्या वाठारांत तो जो मनीस दिसोकूच ना त्या मनशाक आनी पळोवपाचें आनी कितें. आतां दुसऱ्या मनशाचे फेस दाखयतले ते पूण हात तोच मनीस चेंज जातलो पूण हात तो आसतलो. मनशाचें मेन आसता काम करपाची हें आसपाक ताकद आसपाक जाय आनी काम करपाची ताकद जेन्ना लिडर बरो आसता
तेन्ना राजा बरो आसता तशी प्रजाय बरी आसता म्हणून हांव लोकांक तुमच्या वांगडा सगळे जात धर्म सोडून एकूच मनशाक हाडपा जाय आनी तो जावन आसा नरेंद्र मोदी आनी जो पक्ष आमकां दितलो कॅन्डिडेट त्या पक्षाच्या फाटी आमी रावचे देव बरें करूं म्हणटा भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चान आख्खे देशभर युवा चौपाल 400 पे चर्चा म्हणून आयज एक प्रोग्राम आख्खे देशभर आयोजीत केल्ले आसा आनी तसोच आमी प्रोग्राम आयज आमचे वास्को जे आमचे म्युनिसिपालिटी ऑपरेट आमी तो ऑर्गनायज केला सो एक आमी टोटल एक 200-300 युवा मोर्चा आयज आमी हांगा जमलेले आसा आनी हो आयज प्रोग्राम कारण कितें की चौपाल कित्याक चाय पे चर्चा म्हणून आमी आख्खे युवा मोर्चा आपयला आनी तुमकां खबर आसा की आख्खे देशभर जे आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी तेंचे 10 वर्सां जे डेव्हलपमेंट केला तुमकां खबर आसा की आख्खे देशभर कितले डेव्हलपमेंट जाला आमचो देश 10th पोजिशन 5th पोजिशन पावला कितले फुडें पावला तशेंच आख्खे देशभर तशेंच आमचे गोंयभर तुमी पळय कितले डेव्हलपमेंट हांगा मोबायल एअरपोर्ट हॉस्पिटल्स IITs कॉलेजीस खुबशे कितें जाला तशें आमचे वास्कोन आमचो बसांचें काम चालू दवरलें म्युनिसिपालिटी खुबशे प्रोजेक्ट हांगा रोड्स अशें आमचो आमदार दही सरकार तो खूब सपोर्ट करता आमकां आमच्या वांगडा आसा आनी आयज आमी चौपाल युवा चौपाल म्हणून जे आमी युथाक आमी आयज सांगलें की तुमचे कितें कितें प्रॉब्लम आहा ते सुद्दां आमी तेंचे ग्रिव्हन्स घेतलेले आसा तशेंच आमकां नरेंद्र मोदी आमचे युवा मोर्चाक युवाक कितलो हेल्प सपोर्ट करता जशें आमकां युवा खातीर एज्युकेशन लोन दिता तशें आमचे भुरग्यां खातीर IITs बांदले स्कूल्स बांदले कॉलेजीस बांदले खूब तो सपोर्ट करता आमकां युवा मोर्चा फुडें आसता